इलेक्शन डे वोटिंग तुमकां कितें सांगता जाय आनी कसो रिस्पॉन्स पळय आमी इलेक्शन डेक आमची जी तयारी आसा ती पूर्णपणान केल्ली आसा. आमचे दोनूय मतदारसंघ आतां सद्याक आमी सांताक्रुजान आसा. सांताक्रुजान बसतो आमकां खूब बरो रिस्पॉन्स गावल्लो आसा आनी आमी पळयता की सकाळच्यान वोटींग चालू आसा. ऑलमोस्ट आतां एंड जायत येयल्ली आसा आनी लोकांचो विश्वास जो आसा तो रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचेर आसा आनी तें आमकां दिसून येता. आमचे जे विलेज पंचायत सांताक्रूज आसूं जावं आमची कुर्का बांबोलीम आसूं आमची शिरगांव पालेम आसूं जावं भाटीम विलेज पंचायत आसूं सगळे कडेन आमकां खूब बरो रिस्पॉन्स गावल्लो आसा. लोक म्हणटा की रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष जाय म्हणून आनी निवडून हाडपाक जाय. हांगा खुबसो मिसयूज आमकां दिसून येयलो की मिसयूज ऑफ जी यंत्रणा आसा इलेक्शन कमिशनाची ती सगळी BJP वाटेन हेल्प करपाक लागून खूब चालू आसली आनी ती आमकां दिसून येयली. आमी कितलेशे फ्लायींग स्क्वॉडाक जावं आनी कोणाक कॉल करताले आमकां ते टायमली कोण येयना जाले आनी तेकाच लागून आयज दिसून येता की जे BJPची एवरी टायम जे मशिनरी यूज करपाचो षडयंत्र आसा तो एवरी टायम दिसता. बट खूब लोकांचो खूब बरो रिस्पॉन्स आसा. सायलेंट वोटींग ही खूब जातली. लोक आमकां परत परत सांगता मेसेजी करता आनी ते सांगता की आमी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षा वांगडा आसा म्हणून. आनी म्हाका तरी दिसता की दोनूय आमची जी कॉन्स्टिट्युन्सीज आसा सांताक्रूज आनी सॅन लॉरेन्स ही दोनूय कॉन्स्टिट्युन्सी आमी बरे मतां घेवन जिखोन येतले आनी दोनूय कॉन्स्टिट्युन्सीन एक इतिहास घडयतले म्हणून. वोटर्साचे मातशे वयर सबट जाल्ले की तांकां खबर नासलें. पळय हेंच तुमकां पयलीं सांगलें की हांगा मॅनेजमेंट जे आसा ते सारकें नासलें. इलेक्शन कमिशनान सारकें स्टेट इलेक्शन कमिशनान ते सगळें सारकें करपाक जाय आसलें. हांगा अशें दिसता धांवपळीन जाल्लें आसा अशें दिसून येयलें की स्लिपींचो एक इशू जालो. आमकां खूब जाण म्हणून स्लिपी येवंक ना आमकां स्लिपी येवंक ना कित्याक गेल्या त्या इलेक्शनाक ह्यो स्लिपी सगल्यांक येयल्ल्यो. हे फावट एकूय स्लीप जे थ्रू द इलेक्शन कमिशन त्यो मेळोंक ना. हांगा अशें जालें की BJPच्योच स्लिपी हांगा दिल्यो. आमकां पासून बिंग अ पॉलिटिकल पार्टी आमकां पासून सांगून की स्लिपी तुमी प्रोवायड करपाक शकता म्हणून आनी जेन्ना आफ्टर 48 आवर्साचे हितून खरें म्हटल्यार कांयच दिवपाक शकना सिंबल डिस्ट्रिब्युशन करपाक शकना. पण तो सिंबल डिस्ट्रिब्युशन BJPचे थ्रू जालो. आमी तेजी कागाळ जी आसा ती इलेक्शन कमिशना कडेन पासून केली पण तेजो उपयोग कांय जावंक ना. सो हें दिसून येता की पूर्णपणान जे इलेक्शन कमिशन आसा ते एक सायडीन भायर रावन हांकां सपोर्ट करता अशें तरी दिसून येता. पण लोकांचो विश्वास जो आसा तो लोकांचो विश्वास घेवन आमी फुडें वयता. लोकांक एक्सपेक्टेशन आसा की हांगा कितें तरी चेंज जावपाक जाय म्हणून आनी ती चेंज म्हाका दिसता हे फावट जातली. हांगा जे करप्शनाचें राजकारण चल्लां करप्शन करून हांगा आपणाची पोटां भरपाचें जे राजकारण चल्लां हें राजकारण थांबोवपाचो प्रयास जो आसा तो प्रत्येक मतदार जो आसा तो मतदार करतलो आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक भोवसंख्येन भायर सरून ती मतां जी मारलेली आसा तितून आमकां रिजल्ट जो आसा तो 22 तारखेक दिसून येतलो. थँक्यू.
Real number 283. Stage 9. Okay, next can voter has done. अगले वाले को भेजो ना तुम्ही मातशे जागो सोडूंक जाय मॅडम आम्ही अडवूच ना खबर जाले आनी कोण ना सर तुम्ही आयज वोट केलो कितें अपेक्षा आहा लोकां कडल्यान आमी फाटलीं 5 वर्सां जें काम केलां ह्या मतदारसंघात ते हातूंतल्यान लोकां कडल्यान जो रिस्पॉन्स मेळ्ळो तो खूब पॉझिटीव आशिल्लो आनी म्हाका अशें दिसता की लोक खूब मोठ्या मताधिक्यान आमकां जिखयतले. ओके कितली पर्संटेज वोटींग जातलें दिसता जनरली लास्ट टायम अरावंड 51% कितें जाल्ली अरावंड ह्या फावटी वाडटली म्हाका दिसता अरावंड 60-70% आसपास टच जावपाक जाय अशें दिसता. ऑपोजिशनाचो कितें इफेक्ट जातलो दिसता अलायन्सूय आसा कितें स्प्लिट अप जावपाचें अशें कॉम्पिटिटर म्हणून कोण पळयता तशें कॉम्पिटिटर जे 5 जाण रावल्या म्हाज्या अगेन्स्ट ते सगळेच कॉम्पिटिटर म्हणून पळयता पूण कशें आसा शेवटी लोक आसता ते हें आसता किंग आसता सो पीपल हॅव सीन माय वर्क तशें म्हाका ओवरऑल ते हातूंतल्यान कॉम्पिटिशन अशें दिसना बट डेफिनेटली पीपल वील एक्नॉलेज वॉट वर्क आय हॅव डन. ओके पण इतले जाण रावला सो स्प्लिट इतले जावन तुका फायदो जातलो अशें कितें डावट तुका कमी जातलें अशें कितें स्प्लिट आनी हाजेर हांव उलयना लोकांनी ठरयल्लें आसा ह्या फावटी कमळाक मतदान करपाक जाय आनी मोठ्या मताधिक्यान ते म्हाका निवडून हाडटले. आनीक कसली कामां उरल्या जी करपाक जाय खुबशीं कामां उरल्या ज्या तरेन इन्फ्रास्ट्रक्चर वायज आमी डेवलपमेंट ह्या मतदारसंघान केल्लो आसा तो मॅक्झिमम आमी प्रत्येक एज्युकेशनल इन्स्टिट्यूट आसूं रिलिजियस म्हणजे तांचे रूम्स आसात कम्युनिटी हॉल्स आसात तशे शेड्स आसात ह्या सगळ्या हितूंतल्यान आमी खूब कडेन ते केल्लें आसा पूण इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट धरून ह्युमन डेवलपमेंट सुद्दां करपाची एक आस्त मनान आसा ज्या हातूंतल्यान वुमन एम्पावरमेंट यूथ हांकां हो टॅलंट जो आसा तांचो तो खंय तरी जिल्ला पंचायतीच्या माध्यमांतल्यान कसो वयर हाडपाक शकता. तांचे एंटरप्रेनरशीप प्रोग्राम आसत किंवा युथा खातीर स्पोर्ट्सान किंवा एज्युकेशनल फिल्डान कशें आमी प्लॅनिंग करपाक शकता थ्रू जिल्ला पंचायत क्वॉलिटेटीव प्रोग्राम्स ताजेर विचार जावचो पडटलो आनी तो हांव फुडें करतलो. आतां मेरेन कितलें जालो कितलें मेरेन जालो वोटींग कितलें पर्संटेज कळ्ळो ना अजून पळोवना आतां कळटलें विचारूं नाशिल्लो आतां वोटींग करून हांव हें करतलो.
हां डेफिनेटली आमच्या फाटले सुद्दां झडपी आशिल्ले ताणें सुद्दां हाजो डिमांड धरून दवरिल्लो. आमची फाटली जी बॉडी आशिल्ली लास्ट टर्म आशिल्लो त्या सगळ्या मेंबरान सुद्दां गोवोरमेंटा कडेन खुबशे विनंती रिक्वेस्ट केल्ल्यो आनी आय फील गोवोरमेंट इज व्हेरी पॉझिटीव अबावट इट. खुबश्या हातून थोडे सब्जेक्ट्स जे आसा ते झडपी कडेन दिवपाच्या बाबतींत खुबशे डिस्कशनूय चलतालें. हांव जेन्ना अध्यक्ष आशिल्लो एज अ अध्यक्ष ऑफ जिल्हा पंचायत हांवें खूब प्रयत्न केले आनी आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आसात, आमचे पंचायत मिनिस्टर आसात, पॉझिटिवली ह्या विशया कडेन पळयता आनी म्हाका दिसता डेफिनेटली झडपीज वील गेट मोर पावर्स इन फ्युचर. पिसफूल जालें काय खंय कितें बोवा बिवा जालो ना इतले बोवले म्हटल्यार ना सिरियलाचो कितें तरी नंबर घालता कितें बोवा पंचायती कडेन अजून तरी म्हाका तरी अजून तशी कांय न्यूज येवना बट आय वील डेफिनेटली सी कितें हें जालां तें. म्हण ओवरऑल देर इज पिसफूल वोटींग. तो सिरियल नंबर घालता तो फूल सिरियल नंबर बरोवन घालता ना म्हाका आयडिया ना, हांव विचारता. गुड मॉर्निंग. हांव लुईस बारेटो, आम आदमी कॅन्डिडेट नोवें जिल्ला झडपी. सकाळ फुडें पयलो वोट टायमार दिसत म्हाका ना 10 जाण आहलोले म्हाका. लोक केसा येता लोक येवपा स्टार्ट जाला. मातशें थंडी आहा मातशें उणें आहा सद्याक. म्हाका दिसता आतां आनी एक ऑर्डरान स्टार्ट जातलो येवपाक. कितें तुका एक्सपेक्टेशन इज हाय, व्हेरी हाय. ऑल द बेस्ट. या थँक्यू. जालें वोटींग कितें दिसता तुका तुवें केली वोटींग? हांवें आजुनूय वोट करूं ना. हांव कोत्तोलो कित्याक हांव चड बिजी हांव चड बिजी आहा म्हणल्यार कित्याक आमच्या लोकांक भायर काडूंक जावो आनी तें गरजेचें जावन आसा. तें जावन आसा गरजेचें आमचें तें आमी करपाक हिंगा रावलेले फ्रेंड आमी सगळे सपोर्टर आमचे काँग्रेसीचे आनी म्हाका विश्वास आसा की आमची काँग्रेस विन जातली म्हणून. इतलें सांगून हांव देव बरें करूं म्हणटा. हें आमचें मिना तें सारकें मोगाचें म्हाजें आनी आयज वोट करूंक गेलां पळय तें. गाडी